आयज काँग्रेसान प्रोटेस्ट येलो मोर्चा येलो तुमच्या R&Dच्या विशयाचेर सो तुमकांय खबर आसतली कितें जाला पळय ते हाऊ डू यू लुक एट दिस एक फेरी आमची 2 दीस पयलीं ड्युरींग नायट टायम वेन इट वॉज एंकर्ड ॲट चोडन त्या हाजेर अकस्मात रातचो मोठो पावस जालो अँड सायक्लोनीक विंड जालें इट गॉट ड्रिफ्टेड एट द सेम टायम मातशी टिल्ट जातकच कितें जाता the water which is falling on the deck, it is open deck. The water gets accumulated. For buoyancy, there are 6 cylinders, tanks under water. आणि ताजे ओपनिंग आसा ते डेकाचेर आसता आनी इट इज फुल्ली कवर्ड कळ्ळें न्ही बट इट इज नॉट एअरटाईट ताका ते काडपाक मेळटा आतां कितें जाता हे डेकाचेर उदक भरलें काय ना आनी ते देर इज एवरी चान्स ऑफ गेटिंग लीक इन टू दॅट टँक when it gets ताचे सायड वेज तांकां हें आसता भायर वचपाचें ड्रेन जावपाचें आसता इफ ते ड्रेन जर मातशें पावसान जर लोड जालो जाल्यार ती मातशी भितर वता and then it gets choked up from external pressure. ह्या वेळाचेर कितें आसता रातचें ते दिसान कंटिन्युअस मॉनिटर आसता मे बी ते उदक स्टॅक जालें आनी तें उदक इन वन ऑफ दी टँक गेलें त्या टँकान वतकच स्लायटली टिल्ट जाता टिल्ट जातकच सगळेंच उदक त्या सायडीन सकयल वता लेवल आनी देन इट गेट्स इन टू इट सो त्या खातीर ती एक सायडीन 1-2 टँक कितें भरले आसतले आनी त्या सायडीन ती टिल्ट जाली आनी टिल्ट जातकच सगळेंच उदक भितर येता दे कॅनॉट कंट्रोल सो दिस इज बेसिकली दिस इज द थिंग वीच वॉट वी इन्व्हेस्टिगेट केला तातूंत भितर सो हे चान्सीस आसता बिकॉज आतां म्हणटले की इफ इट हॅपन्स वायल आमचे पॅसेंजर आसतना बोर्डींग आसतना जालें इट कॅनॉट हॅपन त्या वेळार आमकां तें सगळ्यांत दिसता कळ्ळें न्ही कितलें उदक जालें खंयच्यान भायर काडपाक जाय कितें सेफ्टी मेजर्स घेवपाक जाय दीस वॉज नॉट ऑन रॅम्प त्या रॅम्पाच्या सायडीन काडून ती बांदतात रातची जेन्ना एंकर करता तेन्ना ती रॅम्पाच्या सायडीन आशिल्ली स्टाफ आहलो तेन्ना स्टाफ आसले ते वयर न्हिदले कळ्ळें न्ही वेन दे रियलायज 11:30 ताणें ते पयलीं एक फावटी केलें बिकॉज रेन्स वर हॅवी आनी तातूंतल्यान ते पायपांतल्यान म्हणजे भायर वचना इतको रेन्स जालो खंय आनी ताजे नंतर रेन गेलो म्हणून ते न्हिदले कांय वेळान परत एक फावटी ते सकयल देंवले कित्याक मातशें टिल्ट जाता म्हणून ते एक वन ऑफ दी टँक उदक वचपा लागलें बट डावन इन टू दॅट मॅनहोल and then they started emptying it. But the rains were so heavy that कितली काडटा ताज्याकय चड उदक भितर वचपा लागलें. Now that ferry has been repaired? No, that process is today. By today, we should be able to salvage that. So we hired the agency to take it off. अजूनही थिंगाच आहा ते salvage म्हणून आसा because this हें आसा पळय mechanism is not available with us or any of this. It is a specialized. Yes, and झालं कितें वी वूड हॅव डन इट विथ क्रेन बट फॉर लास्ट 4 days ते एम्प्टी जायना बिकॉज ऑफ पावस पडटा आनी सेकंडली अमावस्या आसता पळय न्ही तेन्ना उदक सदांच हाय लेवल आसता नाव फॉर लास्ट 4 days उदकाची जी हायट आसा 40 सेंटीमीटर 40 इंच टू हें तुगेलें 60 इंच हायट वयर जाल्ली आसा सो वी डोंट गेट अप हे ऑफिशियल खुंयसान हाडटले हे ऑफिशियल कोण काडपाक सॅल्वेज करपाक तांचे हें आयिल्लें आसा खुंयसान येयला ते They are from Goa only. But, they came yesterday, but they were waiting that water will But today also the water level is very high. आणि दुसरं एजन्सी स्पेशली बोटीत काडपाक तांचे ते साल्वेज करपाच्यो एजन्सीज आसतात वॉट टेक्नॉलॉजी कशी आसता एक ते पंटून आसा पळय ते डायवर्स घेता आनी ते भितर व्हरतात आनी ताचे नंतर मागीर एअर फिल करतात सो इट लिफ्ट करता ते लिफ्ट करतकच मागीर ती हाजेर हाडटले रॅम्पाचेर सो आयज म्हणल्यार तुमी ती काडटली तर अशें जावचें न्हू म्हणून कितें तुमी हें केलां आतां जावचें न्हू म्हणून अशें खंयचे आमी जेन्ना गाडी घेता तेन्ना केन्ना केन्ना खंय कितें हें जाताच कळ्ळें बंद पडटा इंजीन बंद पडटा आनी कितें पडटा वी आर टेकिंग एवरी प्रिकॉशन्स बिकॉज वेन वी आर रनिंग सो हेविली अशें केन्नाय जायना देन ओन्ली सायक्लोनीक बिकॉज दीज आर दी नॅचरल डिजास्टर ऑर कॅलॅमिटीज दॅट इज हॅपनिंग सो एज फार एज पॉसिबल आतां आमी पळयतले की ते सेफ्टी ऑडिट करतले जावचें न्ही म्हणून कित्याक लागून जालां तें फर्स्ट
एखादे वेळ कितें म्हणजे ताज्या स्ट्रक्चरलाक खंय कितें जालां, बुराक पडला आनी उदक हातां आयला जाल्यार हांगा एखादे वेळ आमकां हे टँकांतल्यान आमी बालद्यांतल्यान काडचे परस ताका मोटर बसोवप. आतां मोटर बसयलो जर जाय जाल्यार ताका बॅटरी जाता. And this kind of thing is happening once in 10 years. So for that purpose, is it viable for putting up a battery and a pump and then all these things? कारण तातूंत इलेक्ट्रिसिटी लागता न्ही, पंप चलपाक जावं डिझल लागता, बाकीचे कितें आसा नाल्यार बॅटरी लागता. So one more thing is